राजीव कला मंदिर फोंड्या हांगा 28 नोव्हेंबर सावन सुरू जाल्ली 6वी अखिल गोंय नाट्यगीत सर्त घडोवन हाडली। 15 डिसेंबराक वट्ट 15 कृती नाटकांनी वांटो घेतिल्लो आनी निमाणे निकाल RGKMच्या कर्मचाऱ्यांनी जाहीर केलो। आयकात। पयले इनाम फावो जाला नाटक रणांगण श्रीदेवी भगवती सांस्कृतिक मंडळ पेडणे। दुसरें इनाम फावो जाला नाटक रायगडला जिवा जाग येते ओम कला सृष्टी पार्वती वाडा बांदोडा फोंडा गोवा। तिसरें नाटक आकाश मिटी गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स क्लब आनी सांस्कृतिक मंडळ वळवय आनी इतर। नमस्कार। राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा सर्गेस्त रवींद्र लक्ष्मण नाईक यांच्या यादस्तीक 6वी अखिल गोवा इतिहासीक नाट्य स्पर्धेचो हांव सविस्तर निकाल जाहीर करता। ह्या सर्तीचे पयले इनाम नाटकाचें नांव आसा रणांगण, संस्था आसा श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा। दुसरें रायगडाला जेव्हा जाग येते ओम कला सृष्टी पार्वती वाडा बांदोडा फोंडा गोवा। तिसरें आकाश मिठी गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब वळवय फोंडा गोवा। मागीर उत्तेजनार्थ प्रथम अपराजित योद्धा ओम कला सांस्कृतिक केंद्र हळण पेडणे गोवा। मागीर उत्तेजनार्थ द्वितीय सीमेवरून परत जा होमकुंड रंगभूमी होसोवाडा मडकई फोंडा गोवा। उत्तेजनार्थ तिसरें दुसरा पेशवा रवनाथ युनिटी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब तळण पेडणे गोवा। मागीर वैयक्तीक बक्षिसां उत्कृष्ट दिग्दर्शन प्रथम श्री जयेंद्रनाथ हडणकर नाटकाचें नांव आसा रणांगण श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा। दुसरें आसा श्री अजित केरकर रायगडाला जेव्हा जाग येते ह्या नाटकाक संस्थेचें नांव आसा ओम कला सृष्टी पार्वती वाडा बांदोडा फोंडा गोवा। तशेंच तिसरें श्री हेमचंद तारी नाटकाचें नांव आसा आकाश मिटी आनी संस्था आसा गजांत लक्ष्मी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब वळवय फोंडा गोवा। मागीर उत्कृष्ट अभिनय स्त्री भुमिके खातीर पयले आसा पात्र आसा जिजाबाई सोमिनल कामत नाटकाचें नांव आसा आकाश मिठी संस्था आसा गजांत लक्ष्मी वळवय। मागीर दुसरें आसा मस्तानी ह्या पात्राक आर्टिस्ट डॉक्टर रोशनी तुळसकर नाटकाचें नांव दुसरा पेशवा रवनाथ युनिटी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब तळण पेडणे गोवा। तिसरें आसा पात्र आसा येसुबाई कलाकार आसा सो सायली नाईक नाटकाचें नांव रायगडाला जेव्हा जाग येते संस्था आसा ओम कला सृष्टी बांदोडा फोंड्या गोवा। मागीर उत्कृष्ट अभिनय पुरुष भुमिकेसाठी पयलें शिवाजी पात्र शिवाजी कलाकाराचें नांव श्री मंथन नायक नाटकाचें नांव रायगडाला जेव्हा जाग येते संस्था आसा ओम कला सृष्टी बांदोड्या फोंड्या। दुसरें पात्र आसा बाजीराव पेशवा कलाकार आसा श्री विशाल गावस नाटकाचें नांव दुसरा पेशवा संस्थेचें नांव रवनाथ युनिटी तळण पेडणे गोवा। तिसरें पात्राचें नांव आसा पौरस कलाकाराचें नांव आसा रतीश गावडे नाटकाचें नांव आसा सीमेवरून परत जा संस्थेचें नांव आसा होमकुंड रंगभूमी मडकई फोंडा गोवा। मागीर उत्कृष्ट नेपथ्य प्रथम पयलें दिलेश हजारे नाटकाचें नांव रणांगण संस्थेचें नांव श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा। दुसरें आसा प्रवेश तारी नाटकाचें नांव आसा आकाश मिटी संस्थेचें नांव आसा गजांत लक्ष्मी वळवय फोंडा गोवा। मागीर उत्कृष्ट प्रकाश योजना पयलें उमेश कारगोटकर नाटकाचें नांव आसा अपराजित योद्धा ओम कला सांस्कृतिक केंद्र हळण पेडणे गोवा। दुसरें आसा रोहक मंगेशकर नाटकाचें नांव आसा रणांगण आनी संस्थेचें नांव आसा देवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतिक मंडळ पेडणे गोवा। मागीर उत्कृष्ट ध्वनी संकलन पयलें आसा तानाजी गावडे नाटकाचें नांव रायगडाला जेव्हा जाग येते संस्था ओम कला सृष्टी बांदोड्या। दुसरें आसा सागर गावस नाटकाचें नांव आसा सीमेवरून परत जा संस्थेचें नांव आसा होमकुंड मडकय। उत्कृष्ट वेशभूषा पयलें दिवीत पिरोळकर आनी दुर्गादास नाईक नाटकाचें नांव आसा सीमेवरून परत जा संस्था आसा होमकुंड मडकय। दुसरें आसा समीक्षा सावंत आनी प्रशांत परब नाटकाचें नांव आसा अपराजित ओम कला
सांस्कृतिक संस्था हणम पेडणे गोवा. उत्कृष्ट रंगभूषा पयलें जितेंद्र परब, नाटकाचें नांव आसा रणांगण, संस्था आसा देवी भगवती पेडणे गोवा. दुसरें आसा प्रमोद गोवेकर, नाटकाचें नांव आसा आकाश मिठी, संस्थेचें नांव आसा गजान लक्ष्मी वळवे फोंडा गोवा. मागीर उत्कृश्ट बाल कलाकार पयलें आसा वेदांत नाईक, नाटकाचें नांव आसा रायगडा लागी वाजा घेते आनी संस्थेचें नांव आसा ओम कलासृष्टी बांदोड्या फोंड्या. मागीर उत्कृश्ट नवीन संहिता पयलें प्रायज नरेंद्र, म्हणजे एकूच प्रायज आसा, नरेंद्र मधुकर नायक, नाटकाचें नांव आसा अपराजित योद्धा. आनी हांगासर नाट्य संगीत धरून नाट्य अभिनय, तातूंत पौराणीक ते परस तेच बरोबर ऐतिहासीक, सामाजीक, काल्पनीक आनी आतां कोंकणी अशे तरेन नाटकां हांगासर हजारांनी दर वर्सा सादर जाता. पूण जो प्रेक्षक कांय आपास सोडले जायत जाल्यार प्रेक्षकांचे आनीक हांगासर योगदान जाय तें नवे पिळगेचें. नवे पिळगे आयज चड करून मोबायलाच्या दुनयेक गुल्ल जावन येता. सगळे जाण यूट्यूब आनी गुगल आनी कितें तितूंतूच आसता तें. पण तें सोडून ह्या जे सृजनात्मक जी कला आसा ती कला पळोवपाक जर आनीक गर्दी जाली जाल्यार कलाकारांचो जी उमेद आसा ती उमेद आनी वाडटली आनी ह्या स्पर्धेक उत्तरोत्तर हेज्याय फुडें वचून बरें यश मेळटलेंच, तें मेळूं अशें त्या नटराजा कडेन हांव विनवणी करतां.